साऱ्या भितर आसा न्ही म्हजो पर्सनल रोल कांयच ना. तुजो रोल एज पर डायरेक्शन जे आसा हे सगळें एज पर गव्हर्मेंटाचें डायरेक्शन, इलेक्शन कमिशनाचें डायरेक्शन, गव्हर्मेंट डायरेक्शन न्ही, इलेक्शन कमिशनाचें डायरेक्शनाचें हे सगळें जाता. त्यामुळे डिलिमिटेशन हो कन्सेप्ट जो आसा न्ही ती फाटली खंय तरी तांचे चूक केल्ली आसा तर जायत बऱ्याच वेळाचेर म्हाका लक्षांत येतालें की तांकां अनइवन आशिल्लें. एका वार्डान जर सादारणचे 500 वोट आसूं तर जायचे न्ही, दुसऱ्या वार्डाक 1000 वोट आसताले. म्हणजे कोण ना कोण ताजो इंटरव्हीन जालो त्या वेळाचेर. म्हणजे आनी ते इनबॅलन्सान आसा. म्हणजे ते जर समज सारकें केलें आसत जाल्यार की तातूंत म्हजे कांय आक्षेप कांयच ना. म्हणजे हांव तातूंत म्हज्या काणकोणच्या खंयच्याच मनशाच्या हातूंत हांवें पर्सनल जें आसा न्ही खंयच्याच हातूंत इंटरव्हीन जालें ना. त्यामुळे जें कितें जाता इलेक्शन कमिशन करता किंवा एज ए डेप्टी कलेक्टर बाकीचे काही आसा तांकां ती ऑर्डर आसा अर्दयबंद करता. त्यामुळे म्हाका हांव ताजे पळय म्हजो जो विशय आसा तो कामाचेर म्हाका ट्रस्ट आसा. म्हणजे तूं खंयच्याय वार्डान तूं कितेंय केल्यार सुद्दां आसा न्ही म्हजें काम जर इतलें व्हड आसत जाल्यार तें म्हजो कॅन्डिडेट निवडून येवपाक म्हाका व्हडली अडचण विशय ना. पूण विशय म्हणटा तो वोटर्स कितले कमी जाला काय म्हणटा तुज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन एसआराक आमी म्हजे सादारणचे 2,500 वोट कमी जाले पूर्ण मतदार. सो यू ओके विथ दॅट? यू ओके विथ सारकें आसा तें? सर म्हणजे मतदारसंघात कांयच नाही. सो हे 2,500 लोक नाशिल्ले आशिल्ले वा मेलेले? पळय एक विशय कशें आसा आज इलेक्शन कमिशनान जे आत्तां म्हणजे वेगवेगळ्या राज्यांतल्यान लोक हल्लीचे 2, 3, 4 वर्सां पयलीं आयले तांच्या नमसापण आसा न्ही तो मनीस अमके डेटी हांगा आसपाक जाय, ताची फॅमिली बाकी आसपाक जाय. तातूंत ते ऑटोमॅटीक गेले. तातूंत आमचो रोल तांकां काडपाचो घालपाचो म्हजो आमचो रोल काय. पण काय बाकी कडेन हांव तुका सांगना. म्हजे कडेन म्हज्या मतदारसंघात म्हजे पर्सनल सो एक वोट इम्पॉर्टंट आसता. 2,500 वोट समज फुडें इलेक्शनाक समज कमी जाले जाल्यार तुमकां फरक पडटलोच ना. कांयच फरक ना. सो यू आर सॅटिस्फाय? तुका काय प्रॉब्लेम ना? तुका भिवपाची गरज ना? हांव काय फरक पडटा. सर हे गोंयकार लोक आतां हें जाल्या ते कमी चडशे गोंयकार ना चडशे आत्तां जे मायग्रेट जावन आयिल्ले पळय आसा तेंची The voice for Coin.